Lord, some so me. A good so power. A good so power. A Lord, some so hilba. Oh, we don't me for free. Shanti Jabba Basa Sogli Ku Saucha Amka Punarnya Eko Nami Gaita Eklo so me Eko so baba Eko so bate Eklo so dilba Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भाव भयणींनो आयज सद्या काळाचो 15वो आयतार आनी आयचो विशय ते वचून जिवीत बोलात म्हूण प्रवचन करताले आमकां दोन एकल्याक आमच्या जिविताची नोसोणी करूंक आमंत्रण करता होच जेजूचो हुस्को तिसांग लोकां मदें वचून तीत केलो आमचे मदें कोणूच पवित्र ना आमकां सगल्यांक ल्हान व्हड अस्कोतायो आसात गोरवान भरून आनी मिजास दाखोवन जेवंक आमचें वर्तेपण न्हय पूण आमच्या उणेपण आनी अस्कोताय मानून घेवंक ताचेर आमी वावरूंक आमच्या जिविताची नोसोणी करूंक जेता तेन्ना आमचें खरें वर्तेपण दिसून येता आयच्या दिसाचो सेवादोर आमकां जिविताची मोलावणी भोव करून आमच्या अस्कोतायेचेर नियाळ करूंक जिविताची नोसोणी करूंक आपयता आनी आमी जोन एकल्यान आमच्या अस्कोतायेचेर झुजूंक आनी आमचें जिवीत बोलदूंक आमच्या आनी पेल्याच्या जिविताचें थारोन जोडून घेवंक ह्या मिसाचे पवित्र मिसाचे बलिदानान आमकां बापाची कृपा मागुया हे मीस भेटयता आमी मागुया हे मिसांत डेझी लुइसा फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता तशेंच अपोलिनारियो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या खातीर मिसाच्या बलिदानांत आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी जायती फावटी देवाचेर आड गेल्यात म्हणून ओळखून घेवन बोगसण्या मागुया हालत्या काळजान दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हणून प्रार्थना मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन Somia kakutku
소미야가 굿고 위사가 굿고 위사가 굿고 소미야가 굿고 소미야가 굿고 대박 니누바슨 수클리아미 모이마 가위야 Moimādevā, uzurgi, ani shantita chaisa sosari. Moimādevā, uzurgi, ani shantita chaisa sosari. Sorvesvaradeva, Swargicharaya, Sorbodvedadeva Baba. Amituka Namaskar Buddha Amituka Divasa Tujadur Vaibhava Paso Amituka Vakanta Vakanta Moimadeva Usurgi Anishantita Chaisa Sosari Moimadeva Usurgi Anishantita Chaisa Sosari Somya Jesu Christa Bapa Cha Eklias Buddha Somya Deva Deva Cheshele Doso Sara Chepakatai Amchika Gutko Tupampas Chaos Viak Bosnan Amche Magne Aikunke Moimadeva Kusurgi Anishantita Chaisa Sosari Moimadeva Kusurgi Anishantita Chaisa Sosari Kitya Povitakmya Sangati Deo Baba Chemol Me Jesu Christa Encloso Povi Encloso Ishvor Encloso Pormeshvor Encloso Povi Encloso Ishvor Encloso Pormeshvor Moimadeva Usurgi Anishantita Chaisa Sosari Moimadeva Usurgi Anishantita Chaisa Sosari Amen Pratuya Devam Chasurgin Chabapa Vatsuktolang Tuja Sotatsos Vartunda Koitai Anchivita Charostiar Portonatai Amche Chineche Salin Christi Bhavartaची राड व्यथा ते पयस करूं आनी हो भावार्थीर करता तें धरून आमकां कृपादी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतन रास चलयता सासनाच्या सासना आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो एकदां आमाज्यान आमोसाक सांगलें आरे प्रवाद्या चल जुदाच्या प्रांतान परतून वच थंय तुजो गिरास जोड आनी तुका संदेश सांग बेतेलांत आमकां आनीक संदेश सांगूंक नाका
कित्याक ते राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाज्याक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय आसलो, न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत. हांव एक मेंढरा राखणो आसलो आनी रुबोन पोलेतालो. पूण खूद सोर्वेस्पोरान म्हाका हीण राखप्यांतलो काडलो आनी सोर्वेस्पोरानूच सांगलें, चल, म्हजे इस्रायल पोरचेक म्हजो संदेश सांग. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणया, तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पर सांगता तेची दिवन आयकता, कोरे शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोचेक आपल्या भोगतांक ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमचेर देसान वस्तोली. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोगानी विस्वाशीपण एकामेकाक बेटा, नीतानी शांती एकामेकाक विंगेन घेता. विस्वाशीपणान भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार्थान आमचे देंवतलो नीतीचो उजवाड. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी भूंय जातली सुफळ पिकां. नीत चलून येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. लागीं पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सुर्गीचें सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यांत. संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र, खोतावीण आनी मोगान बोल्लोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें वेंचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उदेशी
आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कुशेची उदार येवजणी आपल्या मोगाच्या पुता सोबें आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले आपले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोबें ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमचीं पातकां बोगसोलीं. इतली व्हड देवाचे कुरपेची गिरेस्तकाय आपले अगोणीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कुरपा ताणें आमचेर सुबांपणां ओतली. आपले कुशेचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोबें थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काळ भरतोच स्वर्गार आनी पृथ्वीर आसा तितलें एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाता खाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देव आपले खुशे प्रमाणें सगलें थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्व निर्मणा प्रमाणें आमकां सुदैवांक जेजू सोबें आपली म्हूण वेंचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर वावाड तेवलोली पोरसां जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. पूण आतां तुमी स्वताचो संदेश आयकला म्हणजे सोडवणेची बरी खबर आनी ती तुमी मानून घेतल्या. आनी देवान आपणे बासारल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोबें आपली म्हूण खुणायल्यांत. हो पवित्र आत्मो आमकां दवरलेल्या दायजाचो इसारो. हें दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाचीं जातले हांव आनी हे पोरी ताचे मोहिमेची वाखाणणी करतले हांव. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Soy sobre spora, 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 soy sobre spora. व्हडतो बाप जेजूचो मोहिमेवोन देव आमचो तुमची मोत उजवाडाव तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवांचो उगडापोक तुमकां जावं. Soy sobre spora, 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 soy sobre spora. Sorvespo तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्क पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोबया. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेळ्या आत्म्याचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरोना जावंक न्हय बुती, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंगटाक दुडू बोगर पांयांक व्हाणो घालूंक पूण दोडी आंगडी न्हेसना जावंक ताणें तांकां फरमायलें. आनी तांकां सांगलें खंयसरूय एका घरांत भितर सरशात ते स्वाते वेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिडकावणी कशी ते स्वाते वेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बोदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटाकारांक तेल लावन बरी करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हाका भाव भयणानो बोर्डिंगांनी हें चडशें जाता जेन्ना सुटयेचे दीस लागीं पावतात भुरगे एक 7-8 दीस आदींच पॅकींग करूंक लागतात सुटी पडची आसा म्हणून. सो प्रेपरेशन फॉर द हॉलिडे आमचेय मदें जायते फावटी अशें जाता
जेन्ना आमी खंयसरूय पॉयंट करतले हांव ट्रॅवल जातले हांव जाल्यार थोड्यांक सोय एक 10 दीस आदीं पॅकींग सुरू करपाची आनी अशें दिसता की दीस फाल्यांच आहा सगळो आनी थोड्यांक एके भाशेची वेगळी संवय आसा आदीं दुसरे दिसाक वेतलो जाल्यार एक वरभर आदीं पॅकींग करून तयार जाता हे भाशेन लोकांची वागणूक आनी आमी आयज शुभ वर्तमानान पळयता जेजू कांयच व्हरोनाका म्हणटा वेगळेच भाशेची ही संवय मनशाची एक गोत कशी दिश्टी पडटा आनी जेजू म्हणटा तयारी करपाची गरज ना सगळें तुमकां थंयसर फावो जातलें हें मोगाच्या भाव भयणांनो आमी समजून घेवंक खरीत म्हत्वाचें कित्याक हातूंतल्यान आयज जेजू 2 मुखेल आमकां शिकवण्यो उक्त्यो करता एक म्हळ्यार आमी दोसोना जावंक वस्तूंक डिटॅचमेंट आनी दुसरें म्हळ्यार आमी सबंद आमचें जिवीत ताचें स्वाधीन करूंक सरेंडर हे 2 मुखेल विशय आमी दोसोना जावंक वस्तूंक आनी सबंद आमचें जिवीत ताचें स्वाधीन करूंक हें शिकूंक चड म्हत्वाचें कित्याक जायते फावटी ह्या संवसाराच्यो दास्ती आनी हुस्के आमकां जायते फावटी थंयसरूच ओडून दवरतात आनी गरजेच्यो वस्तू आसात पळय त्यो आमी ओदीक दुसऱ्यांक पावपाच्यो आसात पळय त्यो आमी दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाय पळय त्यो आमी जे सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन आमी दुसऱ्या खातीर जिवंक जाय हें विसर पडटा वस्तूंचें कित्याक आमी थोड्या वस्तूंक दसलेलीं आसात वी आर बिजी इन प्रेपरेशन फॉर वॉट वेरी टेम्पररी थिंग्स वी आर इन प्रिपेरिंग सरून वतेल्या वस्तूंचेर आमचें टेम्पररी हांचेर आमचें चड प्रेपरेशन जाता आनी तोखता त्या वस्तूंचेर आमचो चड हुस्को जायना फाटल्या दिसांनी हांव एका सरकारी अधिकाऱ्याक भेटूंक गेलो हिंदू मनीस तो ताणें म्हाका भासाभास करतना अशें म्हळें फादर वी वॉन्ट एवरीथींग दॅट वी कॅन सी वी डोंट वॉन्ट एनीथींग दॅट वी कॅनॉट सी दीस इज आवर लायफस्टायल म्हणूंक लागलो वी वॉन्ट एवरीथींग दॅट वी कॅन सी वॉट वी कॅन सी वेल्थ वी कॅन सी प्रॉपर्टी वी कॅन सी थिंग्स वी कॅन सी एवरीथींग दॅट कीप्स अस we think we keeps us alive, sensational. That is what we want. That is what we want. Everything that we can see. Everything that we cannot see, we do not so much desire. And what is that? We don't desire ethics in life, morals in life. We don't desire wisdom in life. We are only seeking information in life. Information we are filling ourselves with. We are not seeking wisdom in life. We cannot see that. And that is why we don't want it. आणि खरें म्हळ्यार म्हाका भाव भयणांनो ताच्या उतरांनी म्हाका एक खरीत जाणवाय दिश्टी पडली कित्याक आमचो हुस्को सगळो दिसता त्या वस्तूंचेर दोसोन उरता त्या वस्तूंचेर दोसोन उरोना त्या वस्तूंचेर आमचो हुस्को जायना आनी हाचे विशीं जेजू आयज आमकां ही शिडकायता कितें व्हरचें कसली बुती दवरची कितलें व्हरचें हाचेर हुस्को दवरचे सुवातेर तुमी कितल्या जाणांक बोरीं करूंक शकतात कितल्या जाणांचे हुस्क्या मेकळे तांकां करूंक शकता हें आपल्या शिसांक तो शिकयतालो खरें म्हळ्यार वी शूड नॉट so much desire what we can see. Our life has to be more focused onto desiring what that we cannot see. And that is which is lasting. Urta tasne. And हे जेजू आयज आमचे समोर दवरता की आमी सदां काल आमच्या जिवीत वस्तूंचेर दोसोना जावंक पूण विशाळ तरेन दुसऱ्यांक आमच्या मनान काळजान घेवंक हें एक नॉट टू बी अटॅच्ड बट डिटॅच्ड आनी दुसरें म्हळ्यार म्हाका भाव भयणांनो दॅट वी हॅव गॉट टू बी सरेंडरींग आवर सेल्स हें चड म्हत्वाचें आमकां कसलें दुयेंस जालें आमी हुस्क्यान भरता आमचें कितें सर्वीस केली आमी हुस्क्यान भरता आमचें कितें वायट आयलें आमी हुस्क्यान भरता आमचे हुस्के काडले म्हणून कितें उणें जावचें आसा आमी हुस्को काडलो म्हणून कितें उणें जातलें आमी देवाच्या हातीन स्वाधीन सोडलें जाल्यार मनाची शांती मात आमकां मेवतली हे शांतीन आमी वाडोवंक पावतले तर हें म्हाका भाव भयणांनो जेजू आयज आमकां शिकयता पयल्या वाचपान आमी आयकलां आमोस प्रवाद्याचें आपोवणें
तो रुमडेच्या झाडाचें काम करतालो, बेणपाचें हें काम आहलें ताचें. इणाक पोवपाचें काम आसलें. असल्या मनशाक देव काडटा म्हणटा आनी म्हणटा म्हज्या नांवान तूं इस्रायल पोरचेक शिडकावणी करूंक वच. ही डिटॅचीस हिम फ्रॉम दे फॉर हीज ग्रेटर वर्क. आनी कितें आमोस स्वाधीन करता आपलें सगळें जिवीत, सोडटा. इण आसलें तें सोडटा, रुमडेच्या गांवाचें काम सोडटा आनी सरेंडर्स हिमसेल्फ फॉर द सर्वीस ऑफ गॉड. प्रितीच्या भाव भयणांनो, असले तरेच्या मनांत वाडूंक आमकां कुरपा जाय देवाची. आनी दर मिसाची भेट आमकां ही कुरपा एक वावती जोर कशी पावता. रायज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वस्तूंचेर आमचें मन दसून उरोना जावंक आनी सबंद आमचें जिवीत देवाचें स्वाधीन करूंक शिकुया, देवाची कुरपा मागुया. आनी हे तरेन आमी सुकणीं देवाच्या स्वाधीन आमचें जिवीत करूंक शिकून मनाचे शांतीन जिवंक आमकां हें दारजणें देवाचें मागुया. आमी देवाचेर सोतमानता म्हण आमचो भावार्थ उच्चारून चुकली बरोबर एका ताळ्यान म्हणया. सोतमानता देवाक सोर पदवीदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सम्या तो पवित्र आत्मे वरवीं गरबी समोवलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गान चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे काळजांतले ओत्रेक, आमचे आवडे, आमची मागणी ह्या वेळार आमी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलां पासत मागुया. पाप साहेब फ्रांसिसान गोवल्यांनी आनी हेर पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरगोटणेंतल्यान जिविताची नोसरणेची बाट आपल्या हातान घातलेले पोरचेक दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागुया, आमचे काकूत कर. आमचो देश कारभार चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या देशाचे आनी भोव करून आमच्या गोंयचे राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अशें ताणें कसलोच उतोर करिनासतना पोरजेचे खरे आनी बरे उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागुया, आमचे काकूत कर. आमचे पासत मागुया. आमी सगळ्यांनी आमच्या जिवितान जेजू पोरशी अणभवून आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमच्या जिविताचे चाली वरवीं ताच्या मोगाचे पोरगोटणार जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागुया, आमचे काकूत कर. कोस्टवतेल्या पासत मागुया. कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतीं आमची भाव भयणां कोश्टां दुखीक सांपडल्यान जुंय घरांनी आनी हॉस्पिटलांनी आपल्या जिविता पासत झुजतात तांकां वायट विघ्नांतली निवार आनी हे पिडेंतली आमकां सांबाळ म्हूण बापाची कृपा मागुया.
आमचेगा दूत कर. प्रितीवन बापा दोयीन आमची मागणी आयक कालत्या काळजान आमी तुज्या मुखार दवरल्यान ती सगळीं देणी आमकां फावो जाल्यार आनी आमकां गरजेची जाल्यार तूं दितलोय म्हूण आमी आशेन रावता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं Amen. Between dami amchi dana, that's borobor amchi sitna, manta tosli korbodana, bodo somya amchi mona, vita tuka pula forla, bodo lamchi sheta mola. Utbokochakotik pala, Nantawami tuchi bala, Vitutari aksidana, That's Voroburam chichikna, Nantatosli korbordana, Utut samya amchimana. म्हज्या भावा भयणीनो मोच्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्व मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काणयान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोमे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता बगर सासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घूट बगूंक आमी बोरवाशान रावता. त्या पाचो दातां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Sorgituka soy, sorgituka soy, sorves morace na vieta, sorves morace na vieta, taka soy, taka soy. Sorgituka soy, sorgituka soy. सोर बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें
ओ तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेचपरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक खरोराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कुरात. Bavartaco good por good to you. Somian Jesu ami voldo kata ani ikaw sitle piyata itle pagito ay bawaneso ami tujhe mono porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडाने रोगोत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती भाग्यान धर्मदतान सोडखाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलां ताच्याच सुत्रांनी बापाक उलो करून सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किराय जायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेलिये
संसाराचे पाप काटिले आमची काकूतको आमची काकूतको देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकूतको आमची काकूतको देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दे आमकां शांती दे ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सुकलीं सुबाकी Somia तुमची उतरी उच्च म्हाका फावना तुमच्या काजरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत म्हणटा सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा तुजे चडशिल्लो कोडसर कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन Masu koreka Sakun pole ya korsan Kaza tumsha lavyata Maguyat mocha rokta Amche kali sondreka Jesu tu kaureta तुझी वाट पळोय तासा तुका घेवंक कशी जाता आमचे काळीज ओद्रेका जेजू तुका आवडटा तुझी वाट पळोय तासा तुका घेवंक कशी जाता दोयाल देवा सगळी रुचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमची मागणी दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां तें आमकां पेकोवणी हाडूं पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन
प्रार्थूया. स्वर्गीय बापा, जेजूच्या खुरी रोगताच्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुझे जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. बसूया. फादर मॅवरिकाक 3 वाजता आमचे पासत ती मिसाची पेट पेटवली आनी आमचे पासत मागलें देखून ताच्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालूंक आनी ताचे पासत मागूंक आमी मागुया. ह्या मिसाची मांडावळ केल्या फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोझफाज आनी चर्च कॉयर तर तांकां 3 वाजता काल इगोर्जून येवन ताणें साफाय केली आनी आयज बरे भाशेन मिसाची मांडावळ केली देखून. फुडल्या सोनवाराक सांजेचे मिसाची मांडावळ करपाक सेंट फ्रांसीस de Assisi SFO समो आनीक आयताराचे पयले मीस सेंट विन्संट de पॉल. तुमी सोनवारा दिसाक इगोर्जेन येवन 17 सकाळीं 8 वरांचेर इगोर्जेन येवन तुमी साफ करचें. आयजतान आमची मिसां सुरू जाल्यान सारकी. समज मिसांक चड लोक जाता पयल्या मिसाक जाल्यार आमी दुसरें मीस सुरू करतले. तर आयज तितलो लोक जावंक ना पूण आमी पळयतले आनी उपरांत दुसरें मीस 8:30 आसतलें तुमकां घुमयतले. मारा कॉपेलांत मीस सुरू जाला आयज 7 वरांचेर. तशेंच मोयकावाडो कॉपेलांत फुडल्या आयताराक. सांजेचें मीस ना ह्या फुडें आसचें ना सोनवाराचें. तो सदांच सकाळचें मीस आसतलें सोनवाराचें. बिरावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. Цей совість. सोर पोदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. Amen. वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या उतराच्या उजवाडा संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पावसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी भावार्थान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासनाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळून दवरया. एका मोगान आनी भावार्थान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासनाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळून